कोंकणी उलय लंडन फुलोय एट आवाज रेडिओ 99.8 FM, Southampton, UK. हांव वेलन्सी डिसोजा, गांवान कालांगुटची, तुमचे मुखार सादर करता कविता. कवितेचें नांव नवें वरस. कविता बरोवपी टॅडी त्योदोसियो रॉड्रिगीस, वाडे, सांगे, गोंय, वस्ती कोत्ता युके. तर आयकात कविता नवें वरस. 2020 गेले रे गेले, 2021 नवे वरोस आयले. 2020 नवे आसले ते वरोस पोन्ने जावन गेले. नवे आसताणे सगल्यांनी कशेन वेंगेन घेतले. वेता वेता जायत्या जाणांनी तोंड केले काळे. गेलोले वरोस थोड्यांक बरे, थोड्यांक वायट करून गेले. थोड्यांक जायते दिले, थोड्याचे जायते चोरून व्हेले. हांसत्या तशेंच दुखेस्त बाय बाय म्हटले. आयले रे आयले 2021 नवे वरोस आमचे मदें आयले. ताच्या येवकाराक आयज व्हडले व्हडले म्युजीक वाजतले. 12 म्हयने नवे वरोस आमचे मदें रावतले. थोड्यांक घडये नवे वरोस जायते दिवंक चिंततले, थोड्यांक जायते दिलोले ते व्हरूंक सोदतले. आमी तुजे लागीं मागता, गोर आमचे करिनाका ते. आमी जाणात, तूं येताना आमकां सगल्यांक खूब खुशाल कोत्ता, पूण थोड्या दिसांनी तुजे तूं नोकरे चालू कोत्ता. तूं सुसेगाद रावना, सदांच तूं हालता आनी धोलता. तूं हालोवंक धोलोंक लागतोच सगळेंच पाड पडटा. थोडे हांसतात ते हांसतात आनी रडटा ते सदांच रडटा. हे पावटी तरी तूं हो कारभार चलयतलो, सगल्यांक खुशाल दवरतले म्हूण आमी सगळे सोसमता. पोरणे वरोस बाय बाय बाय, नवे वरोस हाय हाय हाय. 2021. देव बरें करूं.